फोर्ट्स आसतले, केव्ज आसतले, हांचेर पयलीं म्हणजे सादारण 20-25-30 वर्सां पयलीं 8 आनी फीज आशिल्ली, कळ्ळें न्ही. नाव इट इज एनहान्स टू 50 रुपीज बिकॉज 50 पैसा कॅरीज नो value, and it is a process wherein we can earn revenue for maintaining the fort, for conserving the fort, for restoring the fort. All these things, at least to some extent, we should get a revenue out of this. गोवा इज अ टुरिस्टीक डेस्टिनेशन. ह्या पर्यटकांक लागून सगळे लोक पळोवपाक येता आनी फीज ना जर जायत जाल्यार ताचें म्हत्वूय कमी जाता, कारण थंय वचप कित्याक एक नॉमिनल फी ऑफ 50 रुपीज इज अफोर्डेबल टू एवरीबडी. सो ह्या 50 रुपयांतल्यानच एक आमी तातूंतलें बरे तरेन प्रिजर्व करपाक शकतात आनी सस्टेनेबल करपाक शकतात. बारीक बारीक ज्यो गजाली आसात त्यो आमी मेंटेन करपाक शकतात. आतां टॉयलेट ब्लॉक्स आसतले किंवा बाकीची पडझड आसा, क्लिनींग आसतलें, तातूंत भितर हें आसा पळय न्ही, वेजिटेशन क्लियरींग आसतलें, थंय गार्डींग आसतलें. हे जे खर्च आसात मोठे खर्च ना जाल्यार हे खर्च स्वयंपूर्ण म्हणजे सस्टेनेबल जावन वतले. हातूंत भितर आमी रिलिजियस घेतले ना, कारण रिलिजियसां भितर आनीक फॅक्टर्स आसतात. म्हणून जे आर्किओलॉजिकल सायट्स वीच कम अंडर टेम्पल्स, चर्चीस किंवा मॉस्क, हातूंत भितर ह्यो फीज लायले ना. आमी एक एग्जाम्पल पळयल्लें आसा. रेईस मागूस ह्या हाजेर किल्ल्याचेर एक NGO किंवा एक कमिटी नॉमिनेट केल्ली आसा आनी तातूंतल्यान एक संस्था ते कलेक्शन करपा खातीर दिल्ले अँड दे आर मेंटेनींग. इट इज अ व्हेरी गूड मॉडल बिकॉज आयज आमी शापोरा गेले जर जायत जाल्यार वी फायंड एटलीस्ट 1000 टुरिस्ट आर विजिटींग एवरी डे. एक 5000 आमकां जावपाक शकता, कळ्ळें, एवरी डे इनकम. दुसरें आमकां पळयलें जर जायत जाल्यार आतां रेईस मागोसाचेर खुबशे मोठ्या प्रमाणान फंड्स आसात, ती सोसायटी मेंटेन करता. तिसरें आमी पळयलें जर जायत हांगा तुगेले अश्यो जायत्यो काब दे राम, तातूंत भितर 300, 400, 500 पसून लोक वतात. सो ह्या जाग्यांचेर एक म्हणजे आमकां डेली रनिंग एक्सपेन्सीस आसात ते आमचे कवर अप जातात. म्हणून इट इज व्हेरी एसेन्शियल दॅट वी शूड अर्न ऑल्सो वेन वी स्पेंड, प्रिजर्व, कन्जर्व आनी रिनोवेट. खंयचे खंयचे फोर्टांक आतां लायला? एक 11 जाग्याचेर हे केल्ले आसात. काब दे राम आसतले, आतां हांवें सांगलें तशें रेईस मागोस पयलींसान आसा, शापोरा आसतले. टेम्पल्स ना म्हणटा तुमी? टेम्पल्स, मॉस्क हे ना, कांय न्ही. केव्स आसतल्यो तातूंत भितर. So right now we have identified such 11 such places wherein we can fetch a little income revenue out of it. So the notification been out. Notification out जाले. Yeah. So तातूंत religious खंयचेच ना. ना, religious जायना. आमी पळयताले we will explore the possibility of how tourists respond, कळ्ळें न्ही, आनी ताजे नंतर कितें करपाक जाय जाल्यार ते पळयताले. बेगिना स्टार्ट जातले? इम्प्लिमेंट केन्नाच्यान सर? No, implement once we get a nod from government and immediately we are रोखडेच immediate करतले. तांकां लागू आसता ना, रायट नाव सगळ्या खातीरच आसा. इफ वी गेट अ रिप्रेझेंटेशन सेयींग दॅट देर आर सर्टन थिंग्स वी रिच्युअली नीड टू विजीट, अशें कितें जर प्रसंग आसात, other locals also are, but they don't go as a tourist, then we will find out a way out. If we get a representation like स्कुलाचे जर कितें रिबेट दिवपाक जाय स्कुलाच्या भुरग्यांक जाल्यार this will come later, we will amend it and we will पूण एक फावटी वता पळय न्ही, डेली वतात तांकां आसचें ना. सो ओवरऑल सगळ्यांक 50 रुपीज न्ही, काय भुरग्यांक वेगळी? अजून केलें ना. भुरग्यां भितर आमी पळयताले रिप्रेझेंटेशन कोणाचें आयलें that we need concession in the rates. Okay. Then we might come out with another circular to it. So it will bring sizable revenue म्हणटा तुमी? I think at least for maintenance. At least for the maintenance, day-to-day maintenance, that if not major works can be carried out with this, but at least to the extent of म्हणजे cover आमचे vegetation clearance, guarding that, toilet cleaning, toilet blocks, हे सगळे जातले. सर रेईस मागोस पळय जाल्यार कॅमेराक सुद्दां चार्ज तशें कितें आसतलें बाकीचे फोटार? हय, कॅमेराक for shooting and all. Shooting. Yeah. No, for shooting we have rates separately done. If it is a professional shooting and if it is for film shooting or movies, then they have to take permission from. There are some notified rates, not these rates. There are some different rates for that, which are notified by ESG. Shooting like pre-wedding been आता करता. हय, फोटो शूट. That will be also we charge. Yeah, that cameras will be charged.
थँक्यू